आयज हांव तुमकां दाखयता मुगे दुसरो फील्ड वर्क कितको गेलो. सकाळीं च्या पिवून हांव वचपाक गेलो कॉलेजीक आनी थिंगा टिचर म्हणपाक लागली सगळे भुरगे रेडी जाय भायर वचपाक फील्ड वर्क. आनी ही पाटी फील्ड वर्क मातशें डिफरंट आसलो. गेले ते पाटी प्लांट्सा फोटो काडपाक आसलो आनी तेंगे इन्फॉर्मेशन. ही पाटी इन्सेक्टांचे सो मुगे फ्रेंडाक मेळ्ळो एक स्मॉल हेलिकॉप्टर म्हणजे ड्रॅगन फ्लाय. तेज फोटो काडून हांव चोवपाक लागलो भुरग्यांगे फुटबॉल. भुरगे बरे खेळटाले फुटबॉल. म्हाका एक बरो डिफरंट ड्रॅगन फ्लाय दिसती पडलो सो हांवें तेजे फोटो काडलो. आनी मागीर हांव वचपाक गेले क्लासीचो म्हाका आवाज येवपाक लागलो सकयल सो हांव चोवपाक गेलो कितें चलो तें. आनी थिंग वचोन देखून म्हाका कांय कळना कितें चलो तें. मागीर लॅक्चराक फ्री आसलेलें हांव गेलो भायर च्या पिवपाक आनी तें खूंय स्टारबक्स भितर बरें प्रेजेंटेबल आसलेलें. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना म्हाका ऑर्डर केली 2 कॉफी आनी एक चिकन सॅलड सँडवीच. कॉफी घेयसर तरी आसलेली म्हाका नांव खबर ना. सो चोयता आमगे ऑर्डर जाली रेडी. ऑर्डरूय चोवपाक बरी दिसताली सो हांवें तेंगे ट्राय केली पयली चिकन सॅलड सँडवीच. ही खावपाक म्हाका बरी लागली म्हळ्यार चड म्हारग. मागीर हांवें तेंगे ट्राय केलें कॅरमल जावा चिप्स फ्रॅपी. ही म्हाका बरी लागली आनी तेच्या फाटल्यान हांवें ट्राय केली तेंगेली डबल चॉकलेट चिप्स फ्रॅपी. दोनी सेम आसले अशें फकत नांव दुसरें. मागीर सगळें खायन हांव वचपाक गेलो घरा. हांव मातशें हॅप्पी जालो कित्याक म्हाका तेंगे कॉप दिलो. चल मेळ्या नॅक्स्ट व्लॉगान.